रवी नायकाची काल ती बातमी हे झाली तेजेर तुमचे कितें म्हणणें आसा? काल तुमी तेजी मिटींग घेतली क्लोज रूट. भारतीय जनता पार्टीच्या मेळाव्याच्या संदर्भान हांव ताजे कडेन मेळपाक गेलो. ते एक ज्येश्ठ लिडर आसात आनी त्याच बरोबर हॉल थंयचे हॉलाच्या संदर्भान आनी थंयचे संख्येच्या संदर्भान आसा. पण आनी जालें तितलेंच. पण ताजेर खुबशे कडेन थोड्यांनी आपापले हें करा ताका म्हणटात मराठीन अकलेचे तारे तोडले म्हणटात पळय न्ही. म्हणजे जें कितें आसा तें आपुणूच ठरोवन मोकळे कळ्ळें न्ही. चुकीचें हें कारण खंय तरी हाका पत्रकारितेचे हातून सुद्दां काही नॉर्म्स आसात मरे. आयज खंयच्या तरी एका पेपरार वाचलें हांवें कितें ताजे मंत्रिमंडळाच्या संदर्भान आनी कितें हें. हांव पार्टीचो प्रतिनिधी अध्यक्ष. हांव म्हजी पार्टी घट करपाक खंय भोंवप ना. हांवें वचपच ना तर. आनी गेलो जाल्यार कित्याकच गेलो, खंय गेलो, तुमी कितें तुमचें तुमीच ठरयता. आनी तुमी सगळे आमचे मित्र आसा, आमी मित्रत्वाच्या हातून वागता. पण बातमी ही बातमी एक डेकोरम आसा, त्या डेकोरमाच्या हातून भितर येवंक जाय. खंय तरी रवी नायकाचेर लूज कनेक्शन जालें कशें दिसता तुमकां? कोणाचें? रवी नायकाचे आनी तुमचे भितर? ना, अजिबात ना, अजिबात ना. हांव प्रत्येक सगळे मतदारसंघान भोंवता मरे. हांव सगळे मतदारसंघान भोंवता. तातूंत कित्याक बतंगड करपाक जाय? पक्षाच्या 40 मतदारसंघान भितर पक्ष स्ट्रेंथन करपाक जाय जें हें आसा त्या दृश्टींतल्यान म्हजो विचार आसा. आनी हांवें प्रवास करपाक जाय. हांव प्रदेश अध्यक्ष म्हणटा म्हणून असो न्ही की ऑफिसान बसतलो आनी सगळ्यांक आपयतलो आनी तुमी हांगा या आनी ठरयात म्हणून. तशें नासता न्ही तें. काही म्हजेय बी प्रवास आसा पळय थंयच्यान रोखडोच अध्यक्षा मेळपाक म्हणजे थंयचे स्थानीक जनरल सेक्रेटरी आसतलो किंवा जुनो कोण कार्यकर्तो आसतलो किंवा आनी कोण आसतलो ताकाय मेळपाक वचपाक जाय न्ही. हे काही गजाली आसात पळय न्ही त्योय बीन हांव सगळी कळटा म्हणून सामको फिरकेर आसता पळय. सकाळी उठले पासून रातचे कारण शेवटी पार्टी ही सुप्रीम व्यक्ती कोण जाता तेन्ना. सर आनी एक रुमर्स येता अशें की रवी नायक रिटायर्ड जाता म्हणून. ते दिंडीचे वाले तुमकां ते घेतात तुमी नाका जाल्यार म्हाका कित्याक विचारतात? ना अशें रुमर्स येता तेंचे तुमचे कितें विचार? बद्दलचे म्हाका काय विचार म्हाका ठोक कितें आसता तें विचारात. ठोस कितें आसता सांगा. हांव कितें उलयता तितलें ठोस उलयता. हांव आयज एक सांगतलो आनी राजकारणान फाटल्या दारांतल्यान दुसरें करपाक तसलें न्ही. ना तुमकां कितें लोकांक जें कितें सिग्नल वचपाक जाय तो वेवस्थीतपणे लोकां कडेन सिग्नल पावपाक जाय. तुमकां बी कितें सांगलां काय म्हणून आपूण रिटायर बी जाता म्हणून? तसलें काय परत एकदां सांगता मरे हांव तसलें उलोवपाक वचूंकूच ना म्हणून. तुमीच प्रश्न विचारतात आनी तुमीच मागीर उत्तर दितले आनी तेंच उत्तर हायलायट करतले. बरोबर न्ही हें. हांव भारतीय जनता पार्टीच्या कामाच्या हातून भितर आसा थंय प्रश्न केल्ले आसा. तुमीच नाका जालोच प्रश्न विचारता. कळ्ळें न्ही. ना त्या विशयार तुमचें कितें जालें काय म्हणून चर्चा? परत तेंच पळय हे पळय हेंच तें. बरें.